लास्ट डे कॅम्पेनींग आणि इतले दीस तुम्ही ह्या इलेक्शनाक भोंवत आसा आनी तुमचो सांगात तुमी तुमच्या काँग्रेस कॅन्डिडेटाक दिलेलो आसा कशें आसा दिसता तुमी? सी आज इलेक्शनाचो शेवटचो दीस प्रचाराचो आणि गेले कित्येक दीस आमचे खास करून काँग्रेसचे तिन्ही आमदार आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आणि दोन्ही आमदार तसेच अध्यक्ष बाकीचे आमचे महिला अध्यक्ष युवा अध्यक्ष सेवादल अध्यक्ष ओबीसी अध्यक्ष ही काँग्रेसची संपूर्ण संघटना म्हाका दिसता गेले कित्येक दिवस ह्या मतदारसंघात केतना खातीर काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटा खातीर काम करता. तशेंच म्हाकाय हांवूय गेली जवळ जवळ 14 ते 15 दीस सातत्यान हांगा केतन भाटेकारा बरोबर प्रचार करता. म्हाका खात्री आसा की ज्या पद्दतीन ताका हांवें वैयक्तीक म्हजो अनुभव पळयला ताच्या बाबतींत ज्या वेळार केतन भाटेकर प्रचार करता आसतना जो लोकां बद्दल त्याच्या मनान आसलेलो मान सन्मान आनी लोकांच्या मनान आसलेली तेच्या बद्दल एक भावना आनी एक विश्वास तो अक्षरशः हांवें लागच्यान पळयला. आनी त्या खातीर जे आज खुबशे जाण लिगसीचे उलयता म्हाका दिसता लिगसीच्या आदाराचेरूच मतां पडटा अशी ना, कर्तृत्वाच्या आदाराचेरूय मतां लोक मारता. आनी म्हाका दिसता त्या कर्तृत्वाच्या आदाराचेर जर आमी केतन भाटेकाराक पळयत जाल्यार केतन भाटेकार हो ग्रावंडेड कनेक्टेड लोकांक आसलेलो व्यक्ती जेणे खूब लोकां खातीर काम केल्लें आसा, एक समर्पीत भावनेन तेणी काम केल्लें आसा आनी तशेंच तेजे कडेन एक धडाडी आसा. त्या खातीर फोंडा मतदारसंघाच्या लोकां मदीं जें आमी पळयता की ऑलरेडी म्हाका दिसता सगळ्यांनी थारायल्लें आसा की केतन भाटेकाराक बऱ्या पैकी मतांनी ह्या विधानसभेचे निवडणूक जैतिवंत करचो, कारण केतन भाटेकर हो लिडर जाचे कडेन एक विजन आसा आनी एक धडाडी आसा ही आमकां पळोवपाक मेळटा.